भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या फुडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षिदांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळच्या वेळा देवाचे उतर आमकां जाणेकला म्हणटा की वेळापाच्या पुस्तकांत 22:3-57 लिमिटेशन चॅप्टर 3 वर्स 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हज्या लागीं आयलोय. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हज्या लागीं आयलोय. तुवें म्हळाय भियेनाका तुवें म्हळाय भियेनाका. आयचे सकाळच्या वेळा तसो सोमी जाणेकल्या सनवाराचे म्हणटा की भियेनाका भियेनाका. आज तुम्ही जाण एकले उलो मारते आसात. हर एक सकाळी त्या सोम्याक आमी उलो मारनासा कित्याक तो आमचो आधार तो आमचो सर्वस्व आमचो सगळो दीस तो चलोवन व्हरता आमकां राखता आनी आमकां सांबाळटा. हर एक वायटांतून तो आमकां निवारता. तो आमचो मोगकर्ते आसा. त्या दुनियाका जरगा दिव्या आनी म्हणटा देवाची तो बापूर बायर म्हणटा की पयली एक बसवणी जावन आसा. ह्या सनवारच्या दिसा ह्या सकाळच्या वेळार ते बसवणी जावन आसा. हांवें तुका उलो मारलो हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हज्या लागीं आयलोय. जेन्ना तूं उलो मारताय हर एका दिसा तो जेसू तुज्या लागीं येवन आसा आनी तुका तो आदार दिवन आसा. आनी उतार म्हणटा की तुवें म्हळाय भियेनाका भियेनाका. आज खावचें नाका. आयचो सनवारचो दीस तुमकां जाणेकलाक आशिर्वादाचो बेसांव असो दैवीक कृपेन दैवी सक्तीन भरलो दीस जावं दी. तुम्ही हाता घाल्ल्या कामाचेर त्या सोम्याचो आशिर्वाद आज वळोन येतलो. त्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळार आमी ताका उलो मारया. ताच्या अमोलीक रक्ताची संरक्षण आमी जाणेकले मागून घेवया. आमचे दोळे धांपया. आमचो हात उक्ते कर म्हणया वेळा सोम्या जेजू ह्या सकाळच्या वेळार तुका आमी अर्घ दिता. सोम्या जेजू तुझ्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्ताचे संरक्षण म्हजेर म्हज्या कुटुंबाच्या सणांचेर म्हज्या भुरग्या बळाचेर म्हज्या गांवाचेर म्हज्या बायलेचेर म्हज्या घराचेर म्हज्या आसबदकाचेर म्हज्या वावराचेर हांवें जोडल्या जोडीचेर तुझ्या रक्ताचे संरक्षण मागून घेता. सगळ्या वायटांत मेघनाथ ख्यास्तीत खरगात आमकां राख आनी सांबाळ. सोम्या जेजू तुझ्या रक्तान आमकां पूर्ण रितीन सुटका लाभय. आमेन. जाणेकले मागया म्हज्या मोगाची ह्या वेळार
मुझ्या सुम्या मुझ्या देवा सर्गीच्या दनिया अर्गा तुका म्हणून गायनद्वारे त्या सुम्याका समी अर्गा दिव्या वाकण्या 3 वास्यान स्तुती करयाने म्हणया वळार मुझा सौम्या मुझा देवा सर्गीच्या दनिया अर्गा तुका महिमा तुका जावं होगळाप तुका जावं आता आणि सर्वदा सडवणदार मोजो तारोक सर्वांचो बावडू कसो हांव उपकार ओ तुजी काको बावडांचेर तुज्या पाटई दैवी गादा मोजा सोम्या मोजा देवा सर्गीच्या दन्या अर्गा तुका महिमा तुका जावं होगळाप तुका जावं आता आणि सर्वदा महिमा तुका जावं होगळाप तुका जावं आता आणि सर्वदा महिमा तुका जावं होगळाप तुका जावं आता आणि सर्वदा महिमा त्या सुम्याचा होगळाप बरा त्या सकाळच्या 2 टेस्टमनी आम्ही ऐकूया कालच्या दिसा सकाळच्या वेळा म्हणजे मगाच्यान कितल्या लोकांनी त्या टेस्टमनी ऐकून देवा अर्घ दिवन असते कित्याक म्हळ्यार काल कितल्या लोक एका बहिणीन 500 टेस्टमनी एकच सांगात दिली तुझ्या पुताक तुझ्या कुटुंबात तुझ्या घराब्यात कितल्या बऱ्यापण अनुभव कनेक्ट केले आज म्हज्या मगाच्यान महापूर्व टेस्टमनी ऐकत आसा देवाक अर्घ दिया देवान ताचे उतार धाडला आणि आमचो बाबार्थ घट केला आम्ही मागले की हांवें न्ही तुमी मागले तुमकांच आज त्या देवान आदार दिला त्या खातीर म्हज्या मगाच्यान आज त्या देवाचे उतार वाचता आसतना रिपीट करता आसतना ही टेस्टिमनी आयकून आनी त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया. Praise the Lord. I am Reese, 10-year-old from Dubai. I would like to give my grandfather, John Peter Regal's testimony. My grandfather became ill all of a sudden on the 19th of November as he started with heavy anal bleeding. My aunt and cousins took him to the hospital and doctor had assumed the cause would either be piles or he may have to go through colon cancer tests if the bleeding doesn't stop within 5 days. We were so sad and started praying for him, as Papa is 89 years old and he will not be able to go through this situation. My mom and we follow Brother Prakash's prayers on daily basis 3 times, and me and my brother, we both follow the youth prayer. So Mama sent a petition to Brother Prakash and he shared with us the word of God. Psalm chapter 6 verse 2, Psalm 30 chapter verse 2, Psalm 25 verse 14 and Jeremiah chapter 17 verse 14. And we kept repeating it. Exactly the second day our Papa's bleeding stopped and now he is in good health. Lord is kind and we have experienced it. Thank you, Jesus, for saving Papa. We praise you and love you, Jesus. May your name be glorified and praised by the entire world. Also, we would like to thank Brother Prakash and his team for their prayers and guidance. Love you, Jesus. Alleluia, alleluia, amen. म्हजें नांव जुलियट. हांव बंबयतावन उलयतां. म्हज्या पप्पाचें साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या पप्पाक जॉयंटीस जाल्लें आनी तो जुगात करता म्हणटालो. तें देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन केलें. ताणें मागता म्हूण सांगलें आनी ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव सदां रिपीट करतालीं आनी हांव सदां 3 वरांचें मागणें आयकतालीं. आतां तो बरो जाला. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, आलेलुया आलेलुया. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आनी ताच्या कुटुंबाक हांव दाराळ आशिर्वाद मागतां. जाणेकले म्हज्या मोगाचें सकाळच्या वेळा कीर्तन 130 आमी जाणेकले सांगात म्हणटा गुंडा येता सरेस्पर हांव तुका उलो मारता सुम्या आयक म्हजो ताळो. ह्या सकाळच्या वेळा गुंडा येता त्या सुम्याक आमी उलो मारया आनी तो आमचो ताळो आयकता. कित्याक 3ऱ्या वळीन म्हणटा की आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शीत जाल्यार सुम्या कोण वाचून उरात. 4थ्या वळीन म्हणटा की पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणें. हर एका सकाळी आमकां तूं बोगसाणें लाबोवन आसाय आनी तुजी दया आमची तूं दाखोवन आसाय. परत म्हणटा की पळया 6व्या वळीन फांत्याक आशेर उरता पहारेक रावपा चड आत्मा म्हजो सरेस्पर तुका आशेता.
सकाळचे म्हजो आत्मा तुका आशेता तुझे उतार आयकूंक, तुका स्तुती करूंक, तुका वाकणूंक, तुझे एक जावन रावूंक. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर हे सगळं बापूर बायन कीर्तन 130 देवाक उलो मारून आमी जण एकले सांगता. म्हणया गोंडायता सुरेस्परा हांव तुका उलो मारता, सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विरोणाच्या तळ्याक तुजे कांची दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनां दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरात, पण तुजे लागीं आसा बक्षणे. ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता, सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता. म्हजो आत्मा ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. फात्याक आशेर रावतल्या पारेकरा प्रासर, आत्मा म्हजो सर्वेस्परा आशेता. फात्याक आशेर रावतल्या पारेकरा प्रासर, इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सर्वेस्परा आसा काकूळ, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो, सगळ्या ताच्या पातकांत. परत 2 टेस्टिमनी आयकूया, त्या आमच्या सोडवणदाराक आमी अर्घा दिवया. My name is Jonathan D'Souza. I am from Baikala. I am 13 years old. I was having a fungal infection for a month. We consulted a doctor, but then too the infection was becoming more worse. I messaged Brother Prakash and team. They gave me to read Psalm 121 verse 7. I used to repeat every day and my infection got cured. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. And I also thank Brother Prakash and team for praying for me. Praise the Lord. I am Ronan, 9 years old. I'm from Dubai. I would like to give a testimony of my mother Asha. My mom visited a clinic to do an annual health checkup. The ECG report found as abnormal, and doctor assumed that my mom will have a block or her artery must be weak. So she had to go through further cardiac checkups. Doctor did check her old reports and found that this issue seems from many years. We all were very worried and started praying. Also, Mom sent a petition to Brother Prakash to pray for her. He gave a word of God, Sirach chapter 38 verse 9 and Psalm 121 verse 7. We all started repeating these verses every day as a family. Also, me and my sister, we follow youth adoration on daily basis. Mom did further checkups, and when she was on the treadmill, she experienced that Lord Jesus was in front of her, and miraculously, all her reports were normal. Her BP was an issue to which a doctor was monitoring, and last week that was also normal. We are so happy that our mother was in good health, and all thanks and mercy is to our Lord Jesus Christ. He is our Savior and Redeemer. We also would like to say thank you to Brother Prakash and his team who prays and serves the whole world with the word of God. Jesus, we love you, praise you. You are the only one, Lord, who we believe. Alleluia, alleluia, amen. पळय म्हज्या मोगाचेर देवाचे उतार म्हणटा की सकाळच्या वेळा आमकां जण एकल्याक म्हणटा की लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 57 3 वर्स 57. हांवें तुका उलो मारलो हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलो. तू मुझे लागीं आयलोय, तू मुझे लागीं आयलोय. पळय म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तर हांगा पळय मार्क चॅप्टर 10 वर्स 47 to 48. नाजरेचो जेजू ते वाटेन येता म्हणून आयकतच कुरडो भारती म्हाका दाविदाच्या पुता ताणे एकच म्हणलें दाविदाच्या पुता. म्हज्या मोगाचेर हांव तुमकां एक घडीत सांगता बापूरबायचे घडीत. हर एका सकाळी मागणें आयकून आसत्या एका भयणीच्या जिवितान घडले घडीत ती म्हणा लागली की ब्रदर हांव सकाळी उठून मागणें आयकायचें म्हणून जायते पण ट्राय करनासलें. कोणें सांगलें जायते बरेपण लाभता, देवाचे उतार आमकां मेळ्ळा, देवाच्या उतरान इतलें बरेपण लाभता की आमी सांगाता मेळोन मागता. आनी हांवें देवाचे उतार आयकूंक सकाळी उठून उठलें आनी म्हजी प्राय सकाळी उठोवन हांवें ज्या प्रॉमिसावय ध्यान दिलें ते प्रॉमिस उसारता आसतना म्हज्या काळजान कितें म्हाका भोगल्या बरी जालें. आनी त्या फर्स्ट डे देवाचे उतार 5 प्रॉमिसेस उसारतना म्हज्या काळी सिंदल्या बरी जालें. एक दैवी सकाळची म्हाका वेग मारली आनी म्हजी सगळीं दुकां कितले दूख म्हज्या भितर आसलें सगळीं दुकां म्हजी भायर येयली. मागणें एंड
जाता आसतना कोणेय म्हजी दोळ्यां ते तुका पुसून काडलो अनुभव म्हाका जालो ब्रदर मात्र न्ही म्हजे भितर एक पिडा आसता कितले वर्स तुमची शुगर डावन जाली आनी देवाक अर्गा कित्याक म्हणल्यार जावं फ्रॉम द किडनीक एफेक्ट जावना लिव्हराक एफेक्ट जावना हार्टाक एफेक्ट शुगर म्हजी रेज आसतली हांवें सदां मागणें आयकलें एका हप्त्यान खंयच्या कारणा खातीर वचून ब्लड टेस्ट करतना म्हणजे सगळे शुगर नॉर्मल आसा हालेलुया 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 कोण देवाचे उतार हांगा पळया म्हज्या मोगाचे न्हू भारतीय म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू नाजरेत येता म्हणल्यार तक्षण तो उलो मारता वडा तळान कित्याक देवाचे उतार लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 57 म्हणटा की आमकां महापुरमेन 3 वर्स 57 म्हणटा हांवें तुका उलो मारलो भारतीमानान देवाक उलो मारलो त्या सडवंतर उलो मारलो जेजू नाजरेतांतलो येता जेजू ह्या स्त्रियेक म्हणलें की कोणें म्हणलें पळय सकाळी उठ आनी देवाचे उतार वाचूंक सुरू कर रिपीट कर देव तुजे मागणें आयकता आनी तुज्या कश्टाक तो परिहार करता उतर पळय उठोवंक जायना उठली एक आशा हांवें बरें जायची हांवें जेजू वळखून घेवंक जाय हांवें जेजू सांगत रावोंक जाय आज ती म्हणटा की ब्रदर म्हाका पिड्याचे इम्पॉर्टंट नाही आता म्हजी पिड्या जेजू बरी केली म्हाका ते इम्पॉर्टंट नाही हर एक सकाळी हांव 5 साकत उठता त्या उतराचेर हांव पातयेवन रावता आशेवन रावता कित्याक म्हणल्यार देवाचे उतार म्हाका गोड रुचीक मोवा बरी हर एक दिसा म्हजें जिवीत म्हजी एज जावन आसा 64 इयर्स म्हजें जिवीत जेजू परिवर्तन करून सोडला हालेलुया कितले बावडीचे टेस्टिमनी आयकता कित्याक इवन हांव म्हज्या मोगाचें न्हू आज तुमची टेस्टिमनी आयकून म्हजो भावार्थ तितलो घट जाता आसा की देव असली अचाप करते आसा न्ही की कालच्या सकाळच्या वेळा हांव तुमची टेस्टिमनी परतून आयकल्ली हांवें कित्याक म्हणल्यार रियली हांव तें आयकत आसतना हांव देवाक कितली अर्घ दिवन आसा सुम्या तुजे उतार आज तुज्या भुरग्यांच्या जिवितान काम करता न्ही की तुजे उतार तुवें धाडून खरेंच सुम्या तुज्या भुरग्यांचे खंत दूख इराराय अस्कत काय तूं पयस करन आसाय न्ही की हांव तुका अर्घ दिता वाकणटा हांगा पळया कुड्या बार तुमच्या दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळ दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळूत कर म्हणून व्हडल्या ताळ्यान ताणें बोब मारले सबारांनी ताका तोंड दामपून बेश्टयले सबान ताका तोंड दामपून बेश्टयले पूण दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळ कर म्हणून तो आनीकय व्हडल्या ताळ्यान बोब मारलो ताळ्यान तो बोब मारी लागलो मुखार तेव्हा जेजू रावलो हांगा म्हणटा लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 57 हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय जेन्ना बार्तिमेवान जेजू उलो मारलो जेजू तक्षण ते रावलो ताका हांगा आपया म्हणा लागलो जेजू शीस कुरड्याक आपूण म्हणा लागले धैर्य घे उठ हांगा म्हणटा की लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 57 म्हणटा भिया नाका जेजू म्हणटा भिया नाका आज कुरड्या बार्तिमेवाक म्हज्या मोगाची जेजू कितें म्हणटा पळया धैर्य घे उठ तो तुका आपयता जेजू तुका आपयता आसा तितल्या ताणें आपलो शेळो काडून उडयलो आनी सट्ट करून उठोवन तो जेजू सरशी आयलो जेजू न्हू ताच्या लागीं उलोवन म्हणा लागलो हांवें तुका कितें करी जाय म्हणटाय तूं कितें करी जे म्हूण तूं आशेवन आसा तो म्हणा लागलो मिस्त्री म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी कशें तेणें मागलें ताच्या दोळ्याक जेजू दिश्ट दिली आज जाणेकल्या जेजू म्हणटा की आज भिया नाकात तुमी आयचो दीस तुमचो जावन आसा आज ते जेजू सांगाता रावचो दीस जावन आसा ते जेजू उलो मारचो दीस जावन आसा ते जेजू ते एक जावन रावचो दीस जावन आसा पाताक म्हणल्यार सक्तेक खटापणाच्या पदवेक काळोखाच्या सक्तेक पितीसपणाच्या आत्म्याक आमच्या जिवितांतून भायर घाला कित्याक म्हणा सगळो बायबल आसा म्हज्या मोगाचेर बासोण्या वयर आसा प्रॉमिसेस पळय लेमेंटेशन 3:57 कितें म्हणलें हांगा जेजू सेम करून दाखयता बार्तिमेवान उलो मारले देवान ताळो आयकलो आनी जेजू त्याच सुवातेर रावलो आनी बार्तिमेवान म्हणटा तुका कितें करीचे म्हजी तुजी आशा जेजू म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट जा सडनली जेजू म्हणलो घे दिश्ट आज म्हज्या जणेकल्या भाव भयणांनो आमच्या जिवितांत जायते निरासपण आसा कंगाल आसा भावार्थान घट रावया आमचो भावार्थ दडल्यान आसतना थंय जेजूचेर विश्वास दवरून रावया कित्याक तो आयला आमकां जण एकल्याची दोळ्यांतली दुकां पुसूंक तो आयला आमकां समाधान दिवंक तो आयला आमची अस्कत काय पयस करूंक तो आयला आमचे उण्यापण पयस करूंक
परतून या म्हज्या मोगाच्या न्हू विळापाच्या पुस्तकात 3:30 आणि 1 वळी पळय लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 31 कित्याक सर्वेस पर सदांकाल पर्यंत सांडिना हे चिंते नाका तुम्ही कितले म्हणा देवाचे विश्वास ना आम्ही मागले दिना आणि आता थोडी जणांनी म्हणटा ब्रदर तांकां पुरो देवान बरें केला ती प्रोटेक्शन दितात पळय म्हाका कांयच करूं ना म्हज्या मोगाचे न्हू तो विश्वासी जावन आसा आज तुझे चिंता ताची चिंता आपली सगळे विंगड आणि डिफरंट जावन आसा पळय म्हज्या मोगाचे न्हू आयसाया चॅप्टर 55 वर्स 8 पळय आयसाया चॅप्टर 55 वर्स 8 पळय म्हजी चिंतना तुमची चिंता नाही म्हजो वाटो तुमच्या वाटोस नाही म्हणटा सर्वेस्पोर आज आम्ही चिंतला बरी देव करिना म्हज्या मोगाचे न्हू देव तुका कितें वर्ते दिवं चिंता जांफ्रो तुवें 10 रुपये मागले देव तुका 1000 रुपये दिवं चिंता जांफ्रो तुवें आज कितेंय तुवें मागले जांफ्रो एक ल्हान वस्त देव ती वर्ती व्हड वस्त दिवं आशेन आसा कित्याक आमचो देव विश्वास जावन आसा एकडे पर आमच्या दोळ्या दांपया आणि आमचे हात आमी उक्ते दवरया जाय जाल्यार नाल्यार आमच्या काळजार दवरया आणि मागया सकाळी चला मोकळा जेजू आज तुका आमी अर्गयता वाकणटा दिन वाजता आसतना तुजे उतार तुवें धाडून आमचो बाबार्थ तुवें घट केलाय सोम्या जेजू तुज्या भाव घेवन अमोलीक रक्ता दवरी आमकां नितळ कर आमच्या अस्कत्य उण्यापण पयस कर आज हाताखालचे सगळे कामाचे तुवें आशीर्वाद देवाय सोम्या जेजू सोम्या आमी उलो मारतना तुवें येता म्हळाय म्हज्या जेजू आणि भियानाका म्हळाय म्हज्या जेजू आज मागता म्हज्या जेजू आमचे उण्यापण असकत काय पयस कर आज कोणाचे कार्य आसा आज आशीर्वादित कर आज कोणी भायल्या गांवचे ट्राय करन आसात या तांचे फ्लायट आसा जेजू त्या एअरपोर्टांत नेगेटिव्ह म्हणून रिपोर्ट येवन दी जेजू आज कोणाचे इंटरव्यू आसा जेजू आज नव्या कामात जॉईन जालात आज पहिल्या पटी आज काही बेताय आसा जेजू ताका आशीर्वादित कर जेजू आज कितले बावणे हॉस्पिटलां वचून आसात खंयच्या रंगाचे ब्लड टेस्ट चेकअप आसा जांफ्रो सोम्या जेजू आज कितले लोक रिपोर्ट येवचेर आसा आणि कितले लोक आज ताप शेड तकली फळाफळ उठोवंक जायना असल्या जण एकला तुझ्या कारोबारता तुझी दैवी सकत तुझी पदवी तुझी आशीर्वादा तुझी बेसमा तांच्या जिवितांत देवय आज कितल्या लोकांची कोर्टाची केस जांफ्रो आज कितल्या लोकांक लोनाचे प्रॉब्लेम जांफ्रो रिणाचे प्रॉब्लेम जांफ्रो जेजू ताका राख आनी सांबाळ म्हणून आमी तुझ्या लागीं परतून मागता आमेन सुमी तू मोजो गोळी मोगासो बावडू कोसो हाव उपकार दी तुझी दया ये जेजुराया पाटय दैवी कादा मोजा सोम्या मोजा देवा सर्गीच्या दन्या अर्गा तुका महिमा तुका जाव होगळाप तुका जाव आता आणि सर्वदा प्राइज द लॉर्ड तुझ्या मगाची नायसो देश तुमचा जाणकला आशीर्वाद असो आणि बेसावचो जाऊ दे आणि प्रत्येक तरार तुझ्या मगाची देवाच्या उतराचेर पातयेवन ताच्या उतराचेरच पूर्ण विश्वास दवरून रावया परत हांगा 4 टेस्टिमनी आसा आयकुया फाल्यां संडे जेरिको मागणे 7वो दीस जावन आसा आणि विशेष रितीन मागणे आसा गेल्या आयतारा एक बरी अपूर्वाची हांवें तुमकां टेस्टिमनी सांगले कशें जेजून ती गांठ आसा ती गायब केली आणि मागया फाल्यां आयतारा 3 ते 4 जण एकले आमी सांगाता मेळया आणि ते जेजू सांगाता रावया आणि ते जेजूक आराधन करया म्हजें नांव ग्लॅडीस हांव बॉम्बेतावन उलयतां हांव म्हज्या फ्रेंडाच्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां शेल्डन कुवेटांत वस्ती करन आसलो ताका थंय एका बऱ्या कंपनींत नवें काम मेळ्ळें ताची पयली कंपनी ताका रिलीज लेटर दिनातली ताच्या आवयन म्हाका मागोवंक सांगलें हांवें ब्रदर प्रकाशाक नोव्हेंबराच्या 9 तारखेक एक पेटिशन घालें तांणी म्हाका देवाचें उतर रिपीट करूंक दिलें आनी ताचे खातीर मागता म्हूण बसयलें आमी सगळ्यांनी देवाचें उतर रिपीट करन आसल्याव आज नोव्हेंबर 16 तारखेर ताच्या आवयन म्हाका फोन करून सांगलें ताची नवी विजा प्रोसेसींग जावन आसतनाच ताका कामाक जॉयन करूंक सांगलें देवान केल्ल्या येद्या वर्त्या अजापाक आमी काळजांतावन अर्घ आनी होगळाप दिता ब्रदर प्रकाश तुमी देवाचें उतर परगट करन आमचे थंय देवाचो वर्तो बरवसो वाडयल्ल्या खातीर देव तुमकां आशिर्वादांनी बरो म्हूण मागता तुमच्या ह्या शिकवण्याद्वारे
चड आनी चड लोक देवा थंय लागीं सरो म्हणून आमी मागता. प्रेज यू जिजस, थँक यू जिजस, हालेलुया हालेलुया. हांव जेसन डिसोजा मंगळूर तावन हांव म्हज्या डॅडीचे सक्स दिवंक आशेता. आमी फाटल्या 6 म्हयन्यांतावन हे मागणें आयकून आसले. म्हजे डॅडी इस्रायलांत वावर करून आसा. फाटल्या सप्टेंबर म्हयन्यांत म्हज्या डॅडीक काळजांत दूख सुरू जाली. ते जाल्यार ताच्या फ्रेंड्सांनी ताका आस्पत्रेक दाखल केलो. तेव्हा दोतोरान ताका हार्टांत ब्लॉक आसा, सर्जरी जाय म्हणलें आनी तो थंय एक्सरो आसलो. मस्त बी येयलो. तेव्हा आमी ब्रदर प्रकाशाक फोन केले. तेव्हा ब्रदरान मागता म्हूण सांगलें. ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड कीर्तन 130 वाक्य 1 to 2 आनी कीर्तन 34 वाक्य 5 वाचूंक दिलें आनी ते आमी सदां न्हीद भक्तीपोनान वाचून आसले. तशेंच सकाळीं दनपारां आनी रातीच्या मागण्यांत आमी भाग घेतले. आनी डॅडी खातीर आमी सांगाता मेळून मागतले. म्हज्या डॅडीक ब्रदर प्रकाशाचे नंबर धाड ताच्या लागीं मागोवंक सांगलें आनी ताणें मागता म्हूण सांगलें. अशें म्हज्या डॅडीचे मेजर सर्जरी बरे तरेन जाला आनी आतां तो बरो जावन कामाक रावला. त्या देखून धन्य देवाक अर्घ दिता. तशेंच ताच्या खातीर मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी टीम देव बरें करूं. अर्घ जेजू, होगलब जेजू, अल्लेलुया अल्लेलुया, प्रेज दी लॉर्ड. हांव वेनिल्डा मोठबिद्रेतान हांव 3 साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या भावाक 15 वर्सां प्रायर तावन शेळ आशिल्ली. कितली वखदां केल्यारय गूण जायनातली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागोवंक विनंती केली. म्हाका ब्रदर प्रकाशान जेरेमिया 17:14 वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें रिपीट करूंक सांगलें. तें आमी रिपीट करनत आशिल्ल्या. ताची शेळ संपूर्ण गूण जाल्या देखून धन्य देवाक अर्घां दिता. आमी भाड्याच्या घरांत आशिल्ल्या. नवें घर जावच्या खातीर ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. ब्रदरान आमकां वर्ड ऑफ गॉड जेरेमिया 31:16 रिपीट करूंक सांगलें. तें आमी रिपीट करनत आशिल्ल्या. आतां आमचे घराचें बांदप संपूर्ण जालां. आमी आतां नव्या घरा आसा. येदें व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक काळजांत हांव अर्घां दिता. तशेंच हांव प्रेग्नंट आशिल्ल्या वेळार ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. म्हाका ब्रदरान कीर्तन 121 वर्ड ऑफ गॉड दिलें. वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक सांगलें. हें रिपीट करनत आशिल्लीं. ऑक्टोबर 12 तारखेर म्हजी नॉर्मल डिलिव्हरी जावन म्हाका चेडूं भुरगें फावो कर. म्हाका सगळ्या आपायांतलें राखण वेलां. तशेंच भुरगें दूद खावंक आयकनातलें पूण आमी जेजू कडेन मागलें. आतां बरें आसा आनी दूद खाता. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक काळजांत हांव अर्घां दिता. तशेंच आमचे बसत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पंगडाक देव बरें करूंक म्हणटा आनी तांचें मिसांव चड आनी चड बळवंत जावं दी म्हूण मागता. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस. हांव क्लॉट्टे. हांव म्हज्या पुताची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. हांव कोडयाळतान उलयतां. म्हजो पूत कुवेटान 10 तारखेर आयला. वेरी सेकंड डे जनरल चॅकअपाक हॉस्पिटलाक गेलो. दनपारां पाटी येताना रिपोर्ट काडून आयलो. हांवें वाचलें तातूंत बरोवन आशिल्लें सजेस्टेड फॉर एंजियोग्राम. दुसऱ्या दिसा सकाळीं 7 वरार येवन एडमीट जा म्हूण सांगिल्लें. हांव सगळींच भियेलीं आनी ब्रदर प्रकाशाक फोन केलें. ताणें सांगलें ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांवें रिपीट केलें आनी सगळ्यांक दिलें. त्याच संजेर हांवें आमच्या फॅमिली डॉक्टराक फोन करून सांगलें. ताणें म्हळें सेकंड ओपिनियन काडगे म्हणून. 12th हांव दुसऱ्या डॉक्टर सरशीन गेलीं. ताका पुरो रिपोर्ट दाखयलो. ताणें म्हळें कांय भियोवची गरज ना, एंजियोग्रामाची गरज ना. हालेलुया हालेलुया. तशेंच ल्हान ल्हान उपकार म्हाका साबार मेळ्ळ्यात. तांतूं हांव देवाक अर्घां दितां. देवाची वळख करून दिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव सदांच बरें मागतां. तांकां बळ भलायकी दिवं दी म्हूण मागतां. हालेलुया. अर्घां तुका आसुम्या जेजू, होगलाप तुका आसुम्या जेजू, महिमा तुका आसुम्या जेजू, जय जय तुका आसुम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.